माझे नाव चेतन कापडे. गोंयांत जे ऑल गोवा FMCG आनी टेलिकॉम डिस्ट्रिब्युटर्स असोसिएशन आसा ताजो हांव जनरल सेक्रेटरी. आनी आज हांव हांगा कलेक्टर ऑफिस साऊथ गोवान आयिल्लो. कितें कारण कितें म्हणल्यार आमचे मडगांवां जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा सोपो आनी हे सोपो कॉन्ट्रॅक्टर्स जे आसात तांकां म्युनिसिपालिटीन मडगांव म्युनिसिपालिटीन तांकां अपॉयंट केला. ते आमच्या ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स आमचे जे डिस्ट्रिब्युटर्स आनी आमचे रिटेलर्स आसा तांकां सप्लाय करपा खातीर जे गूड ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स जे येताले मडगांवां तांकां ते हे करताले, म्हणजे तांकां सोपो म्हणून एक रिसीट दिवप, नाजाल्यार ऑक्युपेशनल फीज म्हणून तांकां एक रिसीट दिवप. तांणी केन्ना 150 रुपया घेताले, केन्ना 100 रुपया, केन्ना 200 रुपया, तांकां जाय ते घेताले. आनी जर कोणें रेजिस्ट केलें जाल्यार ते मातशे रफ लँग्वेजीन म्हणजे उलयताले आनी तांचेर प्रेशर क्रिएट करपाक पळयताले. सो ह्यो सगळ्यो आमचे कडेन खूब कंप्लेंट्स येवपाक लागल्यो मडगांव आनी मडगांवच्यान. जाल्यार मागीर आमची टीम वचून मडगांवचे जे चेअरपर्सन आसा तांकां ते मेळिल्ले आनी तांणी तांकां एक आश्वासन दिल्लें की बरें आसा, आमी गोंयाच्यो ज्यो गाडयो आसा पळय तांकां आमी चार्ज करचे ना म्हणून. पूण ते सुद्दां आतां 2-3 दीस पयलीं गोंयाच्या गाडयांकूय ते चार्ज करपाक लागले. हें सगळें आमी पळयलें आनी आज आमी चिंतलें की गोंयाचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां एक फॉर्मल लेटर करून तांच्या हे नजरेक हाडपाचें म्हणून. आनी म्हणून आमी ते लेटर आसा पळय, हें लेटर दाखयता. हें लेटर जें आसा हें आमी इनवर्ट केलां, चीफ मिनिस्टराक दिलां हें. आनी ताजी कॉपीज ज्यो आसा त्यो डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन, साऊथ गोवाचे कलेक्टर, मडगांव पुलीस स्टेशन आनी मडगांवचे जे म्युनिसिपालिटी आसा तांकां आमी इनवर्ट केलां. आनी म्हाका दिसता की आतां आमी हे चीफ मिनिस्टरच्या नजरेक हाडलां, डेफिनेटली ते हाजेर कितें तरी काम करतले. बिकॉज म्हाका दिसता की हे कंप्लिटली इल्लिगल काम चल्लां. कित्याक हाजी ऑल ओव्हर गोवा जर पळयत तुमी जाल्यार खंयच अशें ना, फक्त मडगांवाच हे चालू आसा. बाकी आमचे मेंबर्स जे आसा ते पणजे आसा, म्हापसा आसा, वास्को आसा, पोंडा आसा, तांचे कांयच कंप्लेंटी ना. ह्यो ज्यो कंप्लेंटी येता आमकां ह्यो फक्त मडगांव कडच्यान येता. आनी आमकां दिसता की फक्त मडगांवचे म्युनिसिपल कावन्सील आसा तांणीच कितें तरी खबर ना कितें केलां हें, पूण अशें म्हाका दिसता की असो रूल कांय ना. आनी ताका लागून आमी हें केल्लें. आनी हातून जाता कितें, कॉमन पर्सन जो आसा पळय तो सफर करतलो. कित्याक हे जे एक्स्ट्रा पयशे जे ते घेतले ताजे तांकां तांचे कॉस्ट जी आसा पळय ती अल्टिमेटली जो एंड कस्टमर आसा ताजेरूच वतली. सो अल्टिमेटली जो मडगांवचो एंड कस्टमर आसा ताकाच ती वस्तू जी आसा पळय, एसेन्शियल गुड्स आसा लायक ऑयल जालें, रायस जालें, काय FMCG फास्ट मुव्हिंग कन्झ्युमर गुड्स जाले, हाजो ताकाच नुकसान जातलें एंड कस्टमराक. आनी प्लस हें इल्लिगल आसा. सो म्हाका दिसता की हाजेर ताबडतोब हें स्क्रॅप जावंक जाय. आनी लास्टाक हांव सांगपाक पळयता की बेसिकली कितें जालें, आमचे जे मेंबर्स आशिल्ले मडगांवचे, आफ्टर मिटींग द चेअरपर्सन ते मडगांवचो आवाज जो मिस्टर प्रभव नायक आसा तांकां वचून मेळ्ळे. आनी मिस्टर प्रभव नायकान हाका सिरियसली तांणी ते उचलून धरलो हो इशू. आनी ताका जे एक सिरियसनेस आयलें तातूंत आमकां खूब फायदो जालो. म्हणून हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मिस्टर प्रभव नायकाकूय एक बीग थँक्यू म्हणपाक पळयता की ताणें आमकां सपोर्ट केलो. प्लस ताणें आमकां एक अश्युरन्स दिला की फुडें सुद्दां कितेंय प्रॉब्लेम जाले जाल्यार आपूण तुमच्या फाटल्यान एक खामोसो उबो रावतलो म्हणून. सो वी आर व्हेरी थँकफूल टू हिम, मिस्टर प्रभव नायक. Thank you very much.